कारवार जिल्ह्यातल्या भटकळ तालुक्यात आयज एक धक्कादायक आणि हृदयद्रावक घटना आसा ती घडिल्ली आसा। थंयसरल्या तट्टे हक्कळू या नदीत शिंपले काडपा खातीर 13 जाण गेल्ले बुडून मृत्यू जाल्याची धक्कादायक घटना आयज समोर येयल्ली आसा। एकूण 13 जणां ह्या नदीत शिंपले काडपाक गेल्ले नदीत बुडाले, मात्र तेज्या पैकी 5 जणांचे मृतदेह सापडिल्ले आसात। तिगांचे मृतदेह आसात, तेंचो शोध सुरू आसा। दोगांका बुडता बुडता वाचोवपाक यश येयल्ले आसात, मात्र ते गंभीर जखमी असल्या कारणान तेंचेर भटकळच्या आरोग्य केंद्रात उपचार सुरू आसात। ह्या घटनेक लागून कारवार जिल्लो आणि भटकळ तालुक्यात शोककळा पसरलेली आसात। घटनेची माहिती मेळटात विविध पक्षाचे नेते, मंत्री, आमदार आणि पोलीस घटनास्थळी गेले। तेंच्यांनी या घटनेचो पंचनामा केल्लो आसा। पुरोडना खातीर कारवारसून प्रमोद फोंडे।